मगाच्या बा बिणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आज पळय सभा भाग्यवंत जाकोब आपोस्तलाची परभाचरण करनासा हो जावन आसलो जबेदेवाचो पूत जो जावन आसलो तो स्वभाव हे दोगी पागी जावन आसले जेजून तांकां आपणाचो पाटलाव करूंक आपयल्या वेळार सगळें सांडून ताणें जेचो पाटलाव केल्लो. 12 जाणां आपोस्तलां भितर पेद्रू जो आनी जाकोब प्रमुख आपोस्तल जावन आसले जे सांगता ते सदांच हाजीर आसतले जेजून अजापा जिमितां करतना मेल्ल्यां जिवंत करतना ते जे सांगता आसतले. आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जबेदेवाची आवय आपल्या दोगा पुतांक जेसरशी आपूण हाडटा आनी जेजू लागीं सांगता म्हज्या पुतांक एकल्या तुज्या उजव्याक आनी एकल्या तुज्या धाव्याक बसय म्हणून विनंती करता. आनी जेजू हें आयकून घेवन तांकां सांगता तुमी म्हजे तान कितें विचारतात आनी मागतात तें तुमी नेणात. म्हजी कास तुमी पिवंक शकतात वय म्हूण ते जबाब दितात. त्या जेजू तांकां सांगता तुमचे भितर कोण पयलो जावंक अपेक्षिता ताणें सगळ्यांचो निमाणो जावंक जाय. तुमचे भितर वर्तो जावंक अपेक्षिता ताणें सगळ्यांची सेवा चाकरी करूंक जाय म्हणून घेन तांकां हो संदेश दिवन घेन खरो स्थान आनी मान हुद्दो जोडचो वाड तांकां तो दाखयता. आनी तांकां तो सांगता म्हजे बरी तुमी जाया हांव ह्या संवसारांत आयला तुमचे तान सेवा चाकरी करून घेवच्याक न्हय. हांवें जावन तुमची सेवा चाकरी करूंक हांव आयला आनी तुमचे पासून म्हजो जीव दिवंक हांव आयला म्हणून आपणाच्या जिविताची खरी समजणी तांकां दिता. तर आयच्या वांजेलांत जेजू तांकां सांगून आसा की हांव ह्या संवसारांत आयला तुमकां व्हडले व्हडले हुद्दे अधिकार दिवच्याक न्हय. हांव ह्या संवसारांत आयला तुमचो मोग करच्याक तुमची सेवा करच्याक आनी म्हजो जीव तुमचे पासून दिवन घेवन तुमकां पातकांतले सोडोवच्याक हांव आयला. ते देखून तुमी म्हजो पाटलाव करतना व्हडले व्हडले हुद्दे म्हजे तान आसूंक नजो बगर तुमी म्हजो पाटलाव करगेन म्हजे बरी तुमी जिवंक जाय मोगाचे सेवेचे व्यक्ती जावंक जाय आनी कुर्सा वरवीं तुमकां खरो कुरो मेळटा आनी सेवे वरवीं तुमकां खरो स्थान आनी मान तुमकां फावो जाता म्हणून जेजू तांकां ही शिकवण दिता. तर आज आमी सांज जाकोबाची परब आचरण करतना आमी तशें जिविता तान वर्तें लिसांव शिकूंक जाय. वय सांज जाकोबान उपरांत स्थान मान हुद्दो आसूंक ना. जेजू ताणें खरें पाटलाव केलो आनी उपरांत तो स्पेनाक गेलो थंय सुवार्ता ताणें प्रगट केली. जेरुसलेमांत येवन पयसभा ताणें बांदून हाडली आनी 12 जाणां आपोस्तलां भितर तोच पयलो मारतीर मरून ताणें जेजू वरती साक्ष दिली. तर ताणें आतां वर्तो कुरो ताणें जोडलो आसा. तर जेजून आमकां आपयला ताचो पाटलाव करच्या. थोडे फावटी आमी पयस सभेन जियेत आसतना आमी व्हडले व्हडले हुद्दे आमी आशेता. तर असलें चिंताप आमी सोडून घेवन आमी जेजूच्या पाटलाव करतना आमी ताचें जिवीत आमचें करून आमी करून घेवंक जाय. जेजू बरी आमी मोगाचे आनी सेवेचे व्यक्ती जावन जेल्यार मात्र आमकां खरो गौरव आनी स्थान आमकां फावो जाता. ते देखून कितले आमी मोगाचे व्यक्ती जाता कितले आमी सेवेचे व्यक्ती जाता तितलो आमकां खरो मान आनी गौरव फावो जाता म्हणलो संदेश आज जेजू आमकां ह्या जाकोबाच्या परबे दिसा दिवन आसा.